समाजाचे, सगळ्या कास्टाचे, सगळ्या रिलिजनाचे लोक भुरगे जे आज प्रधानमंत्रीक पळयता आसतना एक आयकन, एक ब्रँड म्हणून ज्या तरेन पळयतात, ज्या तरेन ते देशाचें नेतृत्व सांबाळटात तातूंत इन्स्पिरेशन जावन, इन्स्पायर जावन आज भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्लो आसा. परवळीच्या वाठारांतल्यान थोडे कोण काँग्रेसाक आशिल्ले, कोणे बाकीच्या पार्टीक आशिल्ले आनी थोडे नवे वोटर आशिल्ले मानिल्ले. तातूंत आमचे मंडळाचे अध्यक्ष, तशेंच आमचे युवा अध्यक्ष, तशेंच भटा कांबळी, आमचो अखिलेश देसाय हांणी सगळ्यांनी तांचे कडेन तांचे विचार मांडिल्ले. तेन्ना आज तांकां संघटीत घेवन आज भारतीय जनता पार्टीन बाब सिद्धार्थ कुंकळकारान आनी तुषारान एक फॉर्मल फंक्शनान तांकां आज वेलकम करून पार्टीन भितर घेतिल्ले आसा. महिला शक्ती, युवा शक्ती, गरीब कल्याण आणि कृषी शक्ती या 4 खांब्याचेर विकसित भारत घडयता आसतना आज विकसित गोंय डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन घडयता आसतना युवा शक्ती फुडें व्हरची, युवा पिढीक फुडें व्हरचें ह्या विचारधारान गोंय सरकार काम करता. भारतीय जनता पार्टी पूर्ण तरेन वावुरता आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता आयचे जे भुरगे, जे फाल्यांचे लिडर, फाल्यांचे फ्युचर जे इन्स्पायर जावन आज पार्टीक जॉयन जातात, तांकां आज परवळच्या मतदारसंघात आमदाराच्या नात्यान भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता म्हणून संघटीत रावन तांकां आज पार्टीन प्रवेश केल्लो आसा. दे हॅव शोन द कॉन्फिडन्स ऑफ हाव दे नीड टू मूव. आनी ज्या वडल्यान टॅक्नॉलॉजी आसा, ज्या वडल्यान आज मुवमेंट सगळें आसा आनी प्रायम मिनिस्टराचो कंटिन्युअस इनिशिएटीव, स्टार्टअप इंडिया, फिट इंडिया, वेगळे वेगळे इनिशिएटीव जे येता तातूंत सुद्दां ते इन्स्पायर जावन आज पार्टीक जॉयन जाल्या. तांकां आयची शाबासकी दिता, तांकां वेलकम करता आनी एट द सेम टायम इट्स ऑल ऑफ अस टू वर्क टुगेदर with the younger generation, with the youth who have understood what is politics, who have interest in politics, and at the same time they know who can take the country ahead, who can take the state ahead. ताज्या खातीर irrespective of religion, caste, creed, सगळे जाण आज एक मतान बऱ्या हातून पार्टीन परवळी प्रवेश तो केल्लो आसा. तांकां सगळ्यांक वेलकम करता आनी हांव आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब सिद्धार्थ कुंकळकाराक आनी बाब तुषार केळकार आपलो टायम काडून हांगा येवन ह्या फॉर्मल फंक्शनाक तांणी more colors they have added to this. तांकां थँक्यू म्हणटा. आमी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.